Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Offline examinations, physical classes are a must. A section of students' parents are insisting and they came out on the streets to back this. Bambalam Shrine completes 25 years. Special programs held. Devotees come for in droves to seek blessings. Goa to get thunderstorm, lightning at isolated areas today. Light to moderate rainfall on 14th, 15th. Maximum and minimum temperatures around 32 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Now the news in detail. Protests to demand online exams had become a routine story. However, today's scenario was just the opposite. Students were out on the streets to demand offline exams and classes in physical form. The protesters said that this was of the utmost necessity to save the future of the students. On Wednesday, a rally was held by PTA and Student Council of KB Hegdewar High School at Azad Maidan to demand offline examinations. Vilas Satarkar, principal of Hegdewar, said the suggestion has been made by students as their mentality has changed by studying at home. Students and parents too supported this demand. Government should reopen the school in phased manner following SOPs. फाटल्या 2 वर्सां जे ऑनलायन सगळें शिक्षण चल्लां तेच्या वांगडा ऑफलायनूय सुरू जावचें आनी ऑफलायन परिक्षाय घेवपाक मेळची अशें म्हणून आजच्या ह्यो हेगेवार स्कुलाच्या स्टुडंट कावन्सील आनी PTAन आज हांगासर एक रॅली ऑर्गनायज केल्ली. खरें म्हणजे हें खूब आवश्यकता आसा कित्याक आतां भुरग्यांची मानसिकता बदलत गेल्या. भुरग्यांक अशें दिसपाक लागलें की घरा कडेन रावप म्हणजे सुशेगाद घ्या म्हणून ते मानसिकतेंतल्यान भुरग्यांक भायर काडप. आनी म्हाका एक बरें दिसता आमच्या भुरग्यांनीच हें सजेशन केलें की आमी अशे प्रकारची एक रॅली करुया कित्याक तर सगळें गोंयभर हें दाखोवन दिवपाक जाय की भुरगीं सुद्दां तयार आसा. नाजाल्यार एक भुरग्यांचेर ठपको केलो वयता की भुरग्यांक आवडना म्हणून. आज मोठ्या प्रमाणान भुरगीं हांगासर एकत्र येयले, खूब मोठ्या प्रमाणान पालक येयले आनी पालकांनी ह्या सगळ्या गोष्टीक आज सपोर्ट केल्लो आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता की सगळ्या गोंयभरच्या सगळ्या स्कुलांनी हेचेर विचार करचो, सगळ्या पालकांनी विचार करचो आनी सरकारान थोडी करून सगळे SOPs पाळून बेगिनात बेगीन स्कुलां सुरू करपाक परमिशनां दिवचें अशा प्रकारचो एक डिमांड आमी सगळ्या भुरग्यांची आनी पालकांची वतीन मांडटा. बाकीच्या हायर सेकंडरी बाकीच्या स्कुलांकूय विनंती करता ज्यो सगळ्यो SOPs पाळून जे शक्य आसत जाल्यार प्रत्येक स्कुलान एक डॉक्टर, एक डिस्पन्सरी एक तेणी दवरची इन इमर्जन्सी गरज पडोंक शकता. तेज्या खातीर पेरंट्सूय तयार आसतले आनी ते आसा, आमचे पेरंट्स तयार आसा त्या खातीर. तर अश्यो सगळ्यो SOPs पाळून ज्यो आसा त्यो ऑफलायन एग्जाम सुरू जावचे आनी ताचो एक आवाज गोंयभर जावचो त्या खातीर आमचे PTA आनी स्टुडंट कावन्सील हांच्यांनी ही रॅली आयोजीत केल्ली. Vaccine for below age group of 18 have not yet come. In case a third wave breaks, children would be vulnerable to COVID as they are yet to be vaccinated. As a result, government is in a tight spot on whether to restart schools. However, the principal said it would take time for this vaccination for children and the government to wait that long. वॅक्सिन येयल्यानंतर सुद्दां तें सगळें हेजे मोठें आमचें पॉप्युलेशन आसा आमच्या देशाचें, त्या खातीर तें सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावपाक खूब टायम वयतलो. तितलो वेळ थारपाक आमकां आतां जातलें काय कितें. त्या खातीर गेल्या वर्सा जशी आमकां मदीं परमिशन मेळ्ळें म्हणजे कशें आसा ऑक्टोबर ते सादारण मार्च पर्यंत गेल्या वर्सा आमी थोडी स्ट्रेंथ काडून स्कुलां चलयल्लीं. तशें सुद्दां जर परमिशन मेळ्ळें म्हणजे ज्या जाग्यार सगळ्यो SOPs पाळुया आनी थोड्या भुरग्यांक काडुया म्हणजे कशें आसा सगळ्यांक वांगडाच हाडचें न्ही. म्हणजे ज्यो कितें गायडलायन्स सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो पाळून आमी शाळा चलोवया आनी थोड्या प्रमाणान चलोवया. पूण चलोवया म्हणजे सामकेच भुरग्यांक घरान दवरता, थोडे भुरग्यांक हाडपाक आमकां परमिशन मेळटलें इतलोच हें आसा. गोंयभर सगळे टिचर्सांनी मेजॉरिटी घेतल्या कारण गव्हर्मेंटान कितें केलां एज्युकेशन डिपार्टमेंट वीकली ताचो हें घेता आमचे कडेन. प्रत्येक विकाक आमकां एवरी मंडे वी हॅव टू सेंड रिपोर्ट टू द डिपार्टमेंट कितल्या लोकांनी वॅक्सिन घेतलें, कोणी घेवन आसा जाल्यार वी हॅव टू सेंड द रिजन. म्हणजे तितलो खूब बरे तरेन चल्लां. त्या खातीर वॅक्सिनेशन मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा, टिचर्सांच्या कम्युनिटीचें जाल्लें आसा आनी त्या खातीर तें आसा. पूण फक्त भुरग्यांचें येवना, ल्हान भुरग्यांचें येवना, पूण तें केन्ना येतलें कारण येयल्या नंतर न्ही आमच्या पॉप्युलेशन जर लक्षात गेलें आमच्या देशाचें जाल्यार खूब टायम वता तें जावपाक लागपाक सगळ्यांक पावपाक. सो 100% वॅक्सिनेशन जाल्या नंतर भुरग्यांक हाडप इतलो वेळ आमी थारोवंक शकना. William Rodrigues for Goa 365 from Panjim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. There is rise in spiritual tourism in Goa and it will continue to rise, said the Chief Minister Dr. Pramod Sawant.
Government is trying to beautify the Mahalsa Devi temple with the help of Archaeology Department. This temple will earn laurels as spiritual destination in India, the Chief Minister said. The second phase of beautification of the 400-year-old Mahalsa temple was inaugurated by the Chief Minister on Wednesday. TCP and Archaeology and Archives Minister Chandrakant Kaulekar, Nuve MLA Wilfred Disa, GSIDC Vice Chairman Joshua D'Souza, officials and trustees of the temple were present. The work is being undertaken by the GSIDC. The work of museum and spiritual center will be completed soon, he said. म्हटलं की एक फेज दुसरी फेज कंप्लीट झाली पण तरी सुद्धा सरकाराचे काम कंप्लीट जावंक ना ज्या दिसा ह्या प्रकाराचे पूर्ण काम कंप्लीट जातले पूर्ण प्रकार कंप्लीट जातलो जे एकात्मता केंद्र आणि म्युझियम दोन उरलेली कामां ज्या दिसा पुराय जातली त्याच दिसा खऱ्या अर्थात आमच्या कडल्यान सरकारा कडल्यान काम आमी पुराय जाले अशें आमी म्हणटले गेल्या 450 वर्सां पूर्वी जे मंदिर आसले म्हणजे आमी म्हणटले की मंदिर मोडलेले म्हणटले ते थंय स्थापन जाले पण परत एकदा हांव सरकारान म्हणना पण हांगासल्या सगळ्या ट्रस्टींनी गोंयांतल्या त्या देवीक मानपी भाविकांनी हे मंदिर स्थापना केली आनी तेजें सुशोभीकरण करपाचें काम हें आमकां मेळ्ळें पण हाज्याय व्यतिरीक्त आमी पळयता की ओल्ड गोवाची चर्च हाज्याय खातीर म्हणजे सरकारान अप्रोक्सिमेटली मोर देन 50 crores ऑफ रुपीज थंयसरूय आमी स्पेंड केल्या म्हाजो सांगपाचो उद्देश इतकोच आसा गोंयांतलें सरकार धर्मभेद न मानता जातीभेद न मानता जेन्ना जेन्ना आर्कोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स आमकां पुनर सुशोभीकरण करपाक मेळटा तेन्ना तेन्ना आनी ताका तितकेच आर्कोलॉजिकल इम्पॉर्टन्स दिवन आमी प्रत्येक स्थळार ती सुशोभीकरण केल्ली आसा हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन ती केली वयतली आमी जशें म्हणटा की मेडिकल टुरिजम त्याच पद्दतीचें म्हाका दिसता स्पिरिच्युअल टुरिजमूय गोंयांत बऱ्या पद्दतीन वाडपाक लागलेलें आसा हाज्याय फुडें वाडटलें आनी तातूंतल्या तितून स्पिरिच्युअल टुरिजमांत आमचें म्हालसा नारायणीचें टेंपलय बी हें गोंयच्या नकाशाचेर निश्चितच भारताच्या नकाशाचेर हें टेंपल जें आसा हें प्रामुख्यान घडलें वयतलें हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. The Chief Minister also participated in religious rituals along with his wife, Sulakshana Sawant. Watch. Hiru Mahale for Goa 365 from Verna. MGP strongman Premanand Nanoskar has joined up in the backdrop of MGP-BJP patch-up talks ahead of 2021 assembly elections. After joining, Premanand said that he had initially approached MGP President Deepak Davlikar asking him to tie up with AAP, but Deepak had refused, and because of this he was forced to join AAP. The MGP-BJP tie-up has become the talk of the town as the MGP Supremo Ramakrishna Sudin Thavlikar was in touch with Goa BJP in charge and former Maharashtra Chief Minister Devendra Fadnavis on the alliance issue. Amidst the talks, the fates of MGP probable candidates who have already started working in his constituency were in limbo. Direct after effects of this so-called alliance happening is Daboli's MGP strongman Premanand Nanoskar exiting from MGP. Sudin was coy on the alliance, but the Chief Minister was more clear on this. जेन्ना 2005 कौन्सिल इलेक्शन लढलो मागीर 10 लढलो इलेक्शन जिखलो इतलो ह्यूज मार्जिन जिखलो की 12 म्हाका एक संदी गावली MLA ची मोगो पक्षाचेर आनी हांवें बरी फायट दिली फक्त म्हाका 15 दिसूच गावले तेन्ना तेच्या नंतर आमी कौन्सिल इलेक्शनान 15 2 सीट काडलेले 17 ताका आमी इलेक्शन लढले MGचेर तेन्ना आमी सेकंड नंबरूच आसलो सो लोकांचे सदांच म्हाजेर विश्वास आसलो की हांव काम करता तेच पण फुडें फ्युचरान भरपूर काम करतलो पूण आयच्या सिच्युएशनान जेन्ना 2022ची तयारी करपाक जाय तेन्ना एक म्हाजी एक 17 एज ऑफ 27 पॉलिटिक्सान येयलो आनी आयज 44 एज सो हे जनरेशन खूब गॅप जाला आनी आयच्या डेटीन दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन एक यूथ हा न्यू फ्युचर हा ते भुरगे सगळे आपा वाटेन वळपाक लागले आनी डे वन एक 6 म्हयने जाले हांव कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्यांक एक कडेन करून काम करून सोदतालो आनी तितून अशें दिसलें की MG म्हणजे हांव आनी हांव दोगूय मेळत न्हू जाल्यार आमी कॉन्स्टिट्युन्सी दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरगांवान आमी आनी 1-2 सिटां काडूंक शकता
हेजेर वर्कआउट केलें आनी हांवें दिपक भाई कडेन उलयलो हांव सारकें की जनरेशन चेंज जाला आपावटेन वचूंक लागले सो फाल्यां हांव बसलो जाल्यार परतूच तेंच गणीत जातलें सो आमी दोगूय एक जावन फायट करया जेन्ना दोग जाण फ्रेंड मेळून जर एक जाता जाल्यार युनिटी जाता न्हू सपोर्टरूच डिवायड जायना हे सगळे आमी एक जाले दाबोली खातीर मोगो पक्षान म्हाका नांव दिलां हांव ना म्हणना मोगो आमी विसरूंकूच शकना आयज 2दा कॅन्डिडेट एमएलए जो बसलो तो मोगोचेर बसलो न्ही आयज म्हाका सगळे एप्रोच जाता सगळी पार्टी कित्याक जाता मोगो वयल्यान जाता पूण हांवें दाबोलच्या लोकांचें आयकून हे डिसिजन घेतला वर्करांचें बीन आनी मोगो प्रेम म्हाजो सदांच आसतलो आनी दीपक भाई कडेन परमिशन घेतला दीपक भाईक सांगला हांव वयता म्हणून तेणी गो हेड बेस्ट ऑफ लक म्हणला आनी म्हाका सांगला. Shamchari for Goa 365 from Panjim. The Governor P.S. Sridharan Pillai promised to make institutions like missionaries of charities a priority in the recipients list of the Governor's Fund in the Raj Bhavan. He was speaking to the residents during his visit to the Fatorpa institution. Pillai visited missionaries of charity in Katta Fatorpa along with Deputy CM Babu Kavlekar earlier today. He praised the institute staff for their hard work and the care they provide to the mentally challenged residing with them. He also extended a formal invitation to the staff and residents to visit the Raj Bhavan. I'm very happy to meet all of you. In fact, I am an uninvited guest here. But I decided to come here. I took charge as the governor about 3 months back. My experience in Mizoram inspired me to inquire about these kinds of institutions. Then I got reliable information through our Rajbhavan Secretary, Veerabhadraji, that a very good organization in the name of Holy Mother is existing here, Mother Teresa is existing here, and your hard work, sincere work. With these few words I am concluding my speech. At the same time I would like to say Governor's Fund in the Raj Bhavan, I will give priority for giving it to service like this, and our Deputy Chief Minister said also, I told him whenever I am visiting here, the facility is different. आणि उत्तर आमचे गव्हर्नर येदेवडी पुढे आमच्या एरियान येयल्ले आसात आणि तुमकां भेट दिल्ले आसात. हांव ह्या एरियाचे वतीन हांव आमदार ह्या नात्यान हांव ताचो आभारी आसा. फादर आमचे आणि सदीस सोशल काम करता, चर्चेचे काम करता आसतना बाकी सगळे एक्टिविटी बरें हांव पळयलें तांकां. फादर तुजे आमचे सदीस काम करीत आसता सगळ्यांक बरोबर घेवन आणि सगळ्या भुरग्यांक वयर काडपाचें काम आमचे फादर करतात. खास करून सिस्टरी बद्दल म्हाका सांगत दिसता. सिस्टरी हांगा जे केअर घेतात म्हाका खूब बरें. आतां फादरा सांगी आमचे गव्हर्नरा काय सांगलें की तुमी तुमची केअर कशी घेतात. जे पेरंट्स सुद्दां आमचे कोण आतां बाकीचे लोक जे आसता व्हडले लोक आसता, आमी आमच्या आवय बापाचो जितलो केअर घेयना, आमी आमची भुरगीं बाळांचो जितलो केअर घेयना, तितलो केअर तुमचो केअर घेता आमची सिस्टरी घेता काय ना. सिस्टर कशी केअर घेतात म्हणजे आमी सदीच रिस्पेक्ट दिवपाचें आमच्या सिस्टरीक, सदीच रिस्पेक्ट दिवपाक आमच्या फादराक. कित्याक ती पळय तेंची आनी फॅमिली कोण ना, तेंची फॅमिली तुमी. आमच्या घरांनी आमकां सगळे घरांनी आसा, आवय बापूय आसा, पूण आमी काय आमकां टायम आसना आवय बापाक टायम दिवपाक. पूण ती सगळे जाण काम करतात, सगळे सकाळी मोठयतात, सगळे केअर घेतात, सगळे जेवण खावन सगळे दिवन सगळे तुमची केअर घेतात. म्हणटकीर तुमी सदीच मागपाक जाय, तुमी मागपाक जाय सिस्टरी खातीर, तुमी मागपाक जाय फादरा खातीर, तुमी मागपाक जाय. कित्याक तुमचे केअर ते घेतात. तेंची फॅमिली म्हळ्यार तुमी आनी कोण फॅमिली ना. कळ्ळें सारकें न्ही. म्हणटकीर तुमी सगळे बारीक हे करा आणि तुमचो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक आसतलो. आणि कोण आमचे गव्हर्नर आयिल्ले आसात ताका. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Fatorpa. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Bambolim Shrine is completing 25 years. This day is also marked as the Day of Our Lady of Fatima. Special programs were held on the occasion. Devotees in large numbers sought blessings. The shrine was inaugurated in 1996. The Bambolim cross, also known as Fulan Sakhuris, is famous across Goa. Many people revere this cross.
The cross is called House of the Wishes or the Lucky Cross, whereas wishes are fulfilled here. Year of Wishes will be celebrated from 13th October till 15th. Father Callisto Coelho said. आनी आयज आमच्या श्रायनाची 25 वर्सां भरतात. ह्या सोमयार हांव पयले सुवातेर सगल्या आमच्या लोकांक गोंयच्या पोरजेक ह्या पोरबेची मनोनीत पोरबी हांव देता. तशेंच आयज आमी फातिमा सायबिणीचो दिसूय पाळटा आमच्या श्रायनाक. ह्या श्रायनाक 25 वर्सां भरतात. 1996 ह्या वर्सा 13th ऑक्टोबर ह्या श्रायनाची उद्घाटनी जाल्ली. तेन्ना आमचो बिस्व साहेब राहुल गोन्साल्विसान ह्या श्रायनाचे आशिर्वाद घालून हें श्रायन आख्ख्या लोकांक उक्तें केलें. जायतो लोक ह्या जाग्यार येता. दुबावरीत आमी सगळीं बांबोलीच्या कुर्साक अडकता. हो कुरीस कितलीं वर्सां जालीं हांगासर आसा आनी ह्या कुर्सा पांयाशी येवन लोक आपआपले वेगवेगळ्या गोरसां पासत मागतात. जायत्यो आंगवणी करतात आनी सगल्याचे मागणी एके भाशेन हो फुलांचो कुरीस आयकून तांच्यो गरजो पावयतात. आयज आमी देवाक आर्गां दिता ह्या फुलांच्या कुर्सा खातीर आनी ह्या श्रायना पासून. जायत्या लोकांचो भावार्थ वाडला ह्या जाग्यार येवन की आख्खें वरस आमी एक मागण्यांचें वरस केल्लें आसा. This year is a year of prayer. आख्खें वरस आयज सुरू करून मार्चच्या म्हयन्यांत 15 तारखेर आमच्या बागेवन कुर्साची परब. त्या दिसा एके भाशेन हें सेलिब्रेशन सोंपतलें. द फीस्ट इज द कल्मिनेशन. आनी आख्खें वरस ह्या श्रायनांत आमी वेगवेगळ्यो उत्पी कार्यावळ्यो घडोवन हाडूंक थारायिल्लीं आसा. William Rodriguez for Goa 365 from Panaji. Now for the weather. Goa should brace themselves for thunderstorms accompanied with lightning at isolated areas today. For the rest of the week, Goa can expect light to moderate rainfall at most places on 14th and 15th, followed by mostly dry weather till the 17th. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 32 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Early morning travellers can expect to see light fog and haze until the 17th and are warned to prepare accordingly. Squally weather with wind speed reaching 40 to 50 km per hour, gusting to 60 km per hour is likely to prevail over the Arabian Sea until the 15th, and fishermen are advised to exercise caution and not venture out to sea during the period. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel Goa 365 TV or download our app which is available on both Android and iPhone to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.